हे पळया मरे वस्तुस्थिती पळया उलयता वता उलयतना सगळे कडेन इन्स्पेक्शन करून पळोवन पळोवन उलोवपा आनी तो रस्ते बिस्ती केल्या त्या आमदारान चकचकीत केल्या लास्ट घरा पर्यंत रस्ते केल्या एक फिगरी करपा आनी 2 चान्स मागलेले एगे 9 सुमार युनिटा हांगसर टील डेट पळय एनिमल हजबंड्रीचे कडेन एनओसी ना येवपाचें कारण म्हणल्यार पयर आमी हांगा येवन सगळें इन्स्पेक्शन केल्लें आनी पयल्या भितर ते सगळे तो डुकरांचो जो वेस्ट आहा तो सगळो तेणे असो ओपन सोडलेलो आहा आनी तो ओपन सोडलेल्या कारणान सगळे लोकांक कश्टी गांवच्या सामक्यो दुर्गंधी पसरलेल्यो आसा आनी लोक सामके बेजार जावन आसात आनी आमकां अशें कळ्ळें की आज तो खंय तरी इलिगल कंपाउंडाचें कन्स्ट्रक्शन करपाचो म्हणून आमकां कळटकीर आमी ताका आतां पळोवपाक म्हणून येयल्ले इन्स्पेक्शन करपाक आनी हांगा जे मामदार कलेक्टर हेचे जे कोण कन्सर्न आसा तेंच्यांनी हेचे अर्जंटली एक्शन घेवपाक जाय आनी गव्हर्मेंटानूय हेचे चड लक्ष घालपाची गरज आहा कित्याक हांगा लोकांक फाल्यां कितें रोग बी कितें जावपाची शक्यता आसा तेन्ना हेचे लक्ष घालचें गव्हर्मेंटान आमी एक टायमार समज चुकून खंय तरी ताका कितें एनओसी दिले आसतले पंचायतीन ना कळटा तेन्ना आमकां खंय तरी तेणें फसोवन पंचायतीक एनओसी घेतली पूण आयज आमी तेजे फूल एगेन्स्ट आसा आमकां ती एनओसी आमी ती रिवर्क करपाक आमी लेटर केल्ले आसा सगळे आमी केल्ले आसा आमचे जे आमकां करपाक जाय तितले केल्ले आसा तरी सुद्दां तो एक दादागिरी केल्ल्या पासून करून ह्या कश्टी लोकांच्या सगळ्याक त्रास करता हे तेजे आमी सन्न करपाचे आनी आमी फुल्ली पंचायत बॉडी आसा आमी 7 पंच आसा आमी लोकां बरोबर रावतले आनी हेजो सामको एक असो निशेध करतले की हे बंद जायसर आमी हांगा निशेध करतले हांव आनीक हांव सांगूंक शकता जेन्ना पळय आमकां आमची घराची जेन्ना वेस्ट वयता तेन्ना हेल्थ येता आनी आमचेर थोडली कंप्लेनी करता वेस्ट वाऱ्यार सोडल्या तुमकां अशी फायन मारतले तशी फायन मारतले आनी काही ज्यो आमकां सर्टिफिकेट दिवपाच्यो आहा त्यो सुद्दां ते दिनात वेस्ट आमी भायर सोडटा म्हणून आनी ह्या तितले वेस्ट सोडला ते खंय वयता वेस्ट हेजे हेल्थाचो दोळो नाय काय ते हेल्थ हे पळोवंक शकना येवन हेल्थान येवन रिपोर्ट कितें दिवपाक जायना हांगा हे दिसपाक जाय हेल्थाक आज हांगसर काल आमी एक प्रोटेस्ट केल्लो कश्टी गांवच्या लोकांनी वीथ पंचायत आनी सगळे मेळून हांगसर एक प्रोटेस्ट केल्लो हे पिगरीच्या तें वेस्ट हे नाला सोडटा आनी नालांच्यान आमचे उपाव वता आनी आतां तरी पयलें काल तो प्रोटेस्ट जालो आनी कालच तो पिगरीचो फॉर्माचो ओनर हांगसर रिटेनिंग वॉल बांदपाचें काम करता ताका खंयच्यान पावर येता आनी ताका कोण बुशअप दिता कळना पळोवपाक गेल्यार हे इलिगल कन्स्ट्रक्शन ताका ऑलरेडी पंचायतीन ताका डेमोलिशन दिल्लें आसा इलिगल कन्स्ट्रक्शनां तो आजुनूय करता म्हळ्यार ताका कोर्टाचो भंय ना पब्लिकाचो भंय ना पंचायतीचो भंय ना तो आपल्याक खंयची पावर यूज करूं करता पळयना हांव स्पेशली हेल्था सांगूंक सोदतां आनी हेल्थ डिपार्टमेंटान एनिमल हजबंड्री सांगूंक सोदतां टील डेट पंचायतीन तेगे ट्रेड लायसन्स रिवोक केल्ले आसा तुमी तेजेर कांयच एक्शन घेतलें ना हे गांवांत तरी कितें बरें वायट जालें तुमी येवन एक इन्स्पेक्शन करपा जाय कित्याक हांगसर इतलो हो रॅब जमलो आसा डस्ट वेस्ट जमलो आसा तो लोकांच्या जिवना खातीर भरपूर धोकादायक आसा आनी हेजे आवाज हे चिखलाचो अमर तूं स्पेशली हांगसर हें घालून पळोवंक शकता कॅमेरा घालून पळोवंक शकता हे चिखलाचे पयले लोकांक जळार जावन मॉस्किटो जावन मलेरिया जावंक शकता डेंगू जावंक शकता आनी हो गांव आसता चड न्हू हार्डली एक 20 मिटरां घरां आसा ही पळोवपाक गेल्यार 20 मिटरां घरां ही हांगसर अशें वेस्ट सोडला हे रेब्या उदक सोडला आनी ते भाटकाराक कांयच पडोन गेले ना तो स्टे म्हणटा हे म्हणटा व्हडले व्हडले उलयता कन्सर्न ऑथॉरिटी आनी एक डिमांड आसा पुलिसांनी हांगसर एक पुलीस स्टेशनार पंचायत आतां रिक्वेस्ट लेटर धाडटले पुलीस स्टेशना वयल्यान हांगसर एक कोणी डेप्युटी करपाचो अशें पंचायती रिक्वेस्ट आसतलें पुलीस स्टेशना वयल्यान हांगसर कन्सर्न बीट गार्ड तेणें वच दवरपाची हें कितें वेस्ट जाता तें कन्सर्न ऑथॉरिटीन आपल्यालो मनीस डेप्युटी करून हेजें इन्स्पेक्ट करपाचें अत्यंत गरजेचें आसा हांव आशा गांवकर आनी म्हजें घर हे पिगरीचे फक्त एक 200 ना 300 मिटर 200 मिटर लागीं आसा आनी म्हाका ह्या पिगरीचो भरपूर त्रास जाता घाणीन तर आमच्यान रावपा जायना आनीक सांगपा म्हणल्यार ही सगळी हे पिगरीची सगळी वेस्ट आसता हे सगळी सबंद तेगे एरियेक उदक बीन सगळें कलेक्ट जाल्ले कडेन आसा आनी ही सगळी ब्रिडींग प्लेस आसा हे ब्रिडींग प्लेसाचेर हांगा कसली मलेरिया चिकनगुन्या डेंगूची कसली जळार जावन सगळो गांव सुद्दां काबार जावपाक शकता आनी हे इतले आसतना आमी प्रोटेस्ट केलें 1 वर्सा पयलीं आमी इन्फॉर्म केलें सगळ्यांक जाल्यार सुद्दां ही एनओसी आसा ती रिवोक करपा मागली जाल्यार सुद्दां तेणी तांकां कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा हेल्थ जावं
पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड यांच्यान सगळ्यांक तांकां क्लीन चीट दिले कडेन आसा म्हणटा ही कॉन्सर्न ऑथॉरिटी हांगा येवन कित्याक इन्स्पेक्शन करनात. हे पिगरीक लागून आमी पयर एक सगळे गांवच्या लोकांनी प्रोटेस्ट म्हळ्यार एक दिसाचो प्रोटेस्ट केल्लो आनी जे ऑथॉरिटी काडून दाखयले आमदार येयल्लो कलेक्टर येयल्लो आनी तेणी थंय सिच्युएशन हांगा सगळें पळोवन गेल्ले आनी तेणी आमकां रोखडें सांगलें की आमच्या गांवच्या लोकांनी सांगलें की आमकां चतुर्थी पयलीं जावपाक जाय. जाल्यार आयज परत आमी हांगा येवन पळयलें जाल्यार हांगसर दुसरी कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. जेन्ना हें सगळें लिपयपाचो तो प्रयत्न करता हें आमी गांवचे लोक ताका करपाक दिवचिना. तशेंच हें आयचें जें आसा हें लेटर आमी सगळे मामलेदार आमचे कलेक्टर सगळ्यांक दिवन येतले आनी हेचो सोल्युशन आमी बेगींतल्यान बेगीन काडपाचो प्रयत्न करतलो आनी आमकां आमी सगळे पंचायत ही गांवची बरोबर आसतली. काल सीएमान एक स्टेटमेंट दिल्लो की तुम्ही घरांत जे उदक वापरता ते नळाचे वापरच्या पेक्षा तुमची बांयो आसा तेजे यूज करा म्हणून. ते सगळे गाडी धुवपाक जावं आनी कितें यूज करता ते बांये उदक यूज करा म्हणून. आतां हे जे तेंगे डस्ट आसा तेंगे डुकरांचे ते सगळे न्हंयेन वयता आनी ते आमच्या बांयेन जिरवण जाता. ते उदक आमी कशें करून घरान यूज करपाचे. सीएम सर सांगता सगळे पण सीएम सराक हे गांवांनी जाता ते कांय खबर नासता. सो हेजेर मातशें लक्ष दिवन जावं खंय कितें फुडें हें काडपाचें सोल्युशन.